म्हज्या एका अभिमानीन भोव मोगानच अभिमानानच एक सवाल म्हाका घालें, रोशन, आमच्या समुदायाक अनीत जातना अन्याय जातना तुजी सडावत प्रतिक्रिया आसना वा प्रतिभटनान तूं नाय कित्याक गे म्हूण. साबार वर्सां आदीं मंगळुरांत चर्च अटॅक जाल्लें आनी त्या वेळार शहरांतल्या जायत्या फिरगजींनी वडमट्टाचीं प्रतिभटनां जाल्लीं हाचे विशीं न्यूज आयला, कळीत आसा. हळ्ळेंत प्रतिभटनां जाल्लीं उणी, कितलीं जाल्यां हांव जाणा, पूण म्हज्या हळ्ळेंत बेळमाणांत आमी सदां वडमट्टाचें एक प्रतिभटन केल्लें आसा आनी हाजो रुवारी हांव. हें कित्याक हांवें दाखलो सांगलो गी म्हळ्यार त्या वेळार म्हजें प्रतिभटन तसलें आशिल्लें, पूण आतां जिणये अनुभवाद्वारी वा दूरदृश्टीद्वारी म्हज्या प्रतिभटनाची प्रतिक्रियेची रीत बदल्ल्या. थोडे फावटी तुर्त तक्षण प्रतिक्रिया आसल्यारय थोडे फावटी ती दूरदृश्टीन बदलता. म्हजें प्रतिभटन सुरू जावन सुमार 10 वर्सां जालीं. हें परगट प्रतिभटन, निरंतर प्रतिभटन. ताच्या आदीं हांवें केलां, पूण हें प्रतिभटन उस्वास उरच्या म्हूण सरलें प्रतिभटन. म्हजो आदर्श जेजू क्रिस्त, ताजो अभिमानी हांव, ताजो शीस हांव. जेजूचें प्रतिभटन म्हणजे ताचें परगट मिसांव. 3 वर्सां आमी म्हणटा, हांव परगट मिसांव म्हणटा. तातूंत ताणें हर एक घडी प्रतिभटन केलें. कोणा विरोध? ताच्या धर्मांतल्या पितीसपणां, पोकळपणां विरोध. ताच्या धर्मांतल्या मुखेल्यां विरोध, ते राजकीय जावं दी वा धार्मीक जावं दी. आनी असलें प्रतिभटनाक, क्रिस्ताच्या प्रतिभटनाक म्हणचें न्ही, आनी असल्या प्रतिभटनाक जें भोव ल्हान मट्टर मात आमकां करूंक साद, ताचें ल्हानशें प्रयत्न हांव करता आसा. आनी हाचें रिजल्ट कुडीचें मरण, पूण आत्म्याची जीक. आनी हें लांब काळाचें. थोड्या तेंपा आदीं आनीक म्हज्या अभिमानीन एक सवाल केल्लें आसा म्हाका, रोशन, तूं कितें संस्थो चलयताय पळय, तें सुलाभ न्ही गी. तुजे कडेन खंयचेय आश्रमां आसरो तें बरें कांय ना. लोक दान दिता, तूं आनेकल्याक तें वांटताय आनी बऱ्या रितीन वांटताय, तुजी बदवंत वापरताय, बरी गजाल, तुजेर म्हाका अभिमान. पूण हें कश्टांचें काम न्ही गी म्हणल्यार ताचें सवाल, उक्तें सवाल फाटल्यान उलोवचें की तो शी दावलेलो. वय, ताका हांवें समजयलें, हांवें संस्था द्वारे मिसांव आराम केल्लें न्ही, म्हजें मिसांव वैयक्तीक तरान आराम जाल्लें, तें ल्हानपणांत तावन आसा. ताका एक सारकी दिशा मेळिल्ली 2016 इस्वेंत. आनी म्हजें पयलें प्रतिभटन आशिल्लें जेजू क्रिस्ताचो जल्म, ताका आमी क्रिसमस म्हणटा. तें आमकां मोन नाशिल्ल्या बरी आमी आचरण करता. हांव ताजो अभिमानी जाल्ल्यान म्हाका तें बरें लागलें ना, तें आचरण वा लागना. देखून म्हजें एक प्रतिभटन विशिश्ट रितीचें जावन आशिल्लें. क्रिसमस गोदली म्हणल्यार नांवार तें आराम जाल्लें. आनी तेंत मिसांव ह्या प्रतिभटन अजुनूय मुंदरसून आसा. म्हज्या प्रतिभटनाचें सायड इफेक्ट जावन एक संस्थो घडला. सायड इफेक्ट तें सबार भटचें सांगलां. म्हणजे मिसांव तें न्ही, त्या संस्थाक सरकाराचे नियम आसात, ताका दुसऱ्यांचो सांगात आसा, दानींची कोमोक आसा, अभिमानी आसात. पूण म्हजें मिसांव, जें वैयक्तीक मिसांव, ताका रेस्ट ना, तें निरंतर प्रतिभटन. वय, म्हज्या लागीं जावं पुरो सांत अंतोनीच्या नांवार आसरो ना, हांगासर येवन मिसांव पळोवंक जायना या कितें म्हूण दिसना. सांजुळेच्या नांवार इस्कॉल ना, इस्कॉल आसल्यार ती एक चॅरिटी म्हणटा आमी, या हेर कितें. आनी हें कोण करता काम? जावन पुरो एक मार्गार मानसीक पिडेस्त पडटा, ताका उखलून व्हरतात. क्रिस्तांवांची, हिंदुवांची असले जायतीं चॅरिटी संस्था आसात, ताजे केस कातरतात, नितळ करतात, नवे मुस्तायकी घालतात. बिफोर आफ्टर फोटे आमी पळयता. आनी असली सेवा करतल्या सगळ्यांक म्हजो सलाम. म्हज्या वटी हें साधना. पूण म्हजी दूरदृश्टी कितें गी म्हळ्यार, एकलो मानसीक पिडेस्त जावन मार्गार पडिल्ल्या उपरांत ताका उखलून व्हरून कितें केल्यार तो कितलो सोमा जायत गी म्हणलें एक सवाल. मानसीक पिडेक वळख जायनातल्या बरी मनशाक राखचें म्हजें मिसांव. ड्रग्स गी अमल पिवणाक भली जाल्ल्या उपरांत युवा जाणांनी कितेंय केल्यार कितले तेंतोन ते भायर येतीत म्हूण सांगूंक जायना. तसल्याक वळख जायनातल्या बरी करचें म्हजें मिसांव. एकलो अमली जाता जाल्यार तो खोटो मनीस म्हणूनच म्हूण सांगूंक जायना. जिविताचे समस्या अशे गी, मनीस आपणाक मोन नासतना थोडे पडचें असल्या समस्यांनी शिरकाता. समाजाची स्थिती तशी आसा. देखून प्रायवंतांचे आश्रय आसात. प्रायवंतांच्या आश्रयांत आशिल्ल्या मालगड्यांक तांची बिरमत आमकां दिसता, पूण हाजी आनी एक दिश्ट पळयची आमी. तांणी सुद्दां तांच्या भुरग्याक कोकून आल्तारी मुखार दवरून पळय, जेजू लागीं माग, आमकां कोको दी, मेमे दी म्हूण शिकयलां ल्हान आसतना.
ती बरी गजाल, ताका विरोध ना. पूण हें शिके जें आशिल्लें, तुजो बापूय गळटा, तुजो बापूय घाम काडटा, तुवें अशेंच घोळाचे प्रामाणीकपणान आनी ह्या समाजाचो कुटुंबाचो मात्र न्ही, ह्या समाजाची तुजी देणगी दी जें म्हूण शिकयल्लें जाल्यार तो व्यक्ती वाडोवन येतना ताचें चिंतापूत वेगळें आसतें कळना. हें दाखलो हें उदाहरण कितलें अर्थ जालें म्हाका कळोना. आमी ल्हान भुरगीं जावन वाडोवन येतना आमची मनोस्थिती एक दुसऱ्याच रितीर आसता आनी आमी कॉपी पेस्ट सगळ्यांनी केल्ले पर्यंत करचें. सवालां नात आमच्या लागीं. जर आमची दृश्टीकोन तूं भुरगेपणांतल्यान बदलल्यार ह्या समाजांत आतां आमी समस्या म्हणटा पळय, तांतले जायते समस्या तूं देनात. समस्या तूं देना जाल्यार ताका परिहार कितें? हें वैद्यकी सांगती या शिकपाकी लागू जाता. एक विशाल चिंताप हें भोव मोठ्यान सांगचें प्रयत्न हांव करतां. कित्याक म्हळ्यार हांव जेजू क्रिस्ताचो अभिमानी जाल्ल्यान हांव एका समुदायाचो न्ही, वैखंडी जावन ह्या समुदायाची जायती देणगी म्हाका आसा. ह्या समुदायान म्हाका जायतें दिलां. म्हाका क्रिस्ताकी दिल्लें हें समुदायान हें भोव गरजेचो विशय. आनी ह्या समुदायाकी म्हजी देणगी ल्हानतावन हांवें दिल्या. हांव आतां इतिहास म्हजो स्वास आसता म्हणसर आसतलो. पूण जेजू क्रिस्त खंयच्या एका समुदायाचो जावन नासुल्लो, तो समाजाचो जावन आसुल्लो. देखून म्हाका कोणी एक व्हड मनशाक अन्याय जाताना आनी जाताना मात्र न्ही, म्हाका हडल्यांतल्या दुजामाक अन्याय जातानाय ताजे विरोध म्हजें प्रतिभटन आसा. दुजाम गुज्या भरशीक आसूं न्ही, दुजामाक अन्याय जाताना ताजें दुजाचें वजें आमी हळू करी जाय. आनी हाका निरंतर प्रयत्न गरज आसा, मनशाची चिंताप गरज आसा. हांव समुदायाचो कित्याक न्हय समाजाचो म्हळ्यार समुदायाचो हांव आसांच. समाजाचो कित्याक म्हळ्यार कितेंय अन्याय आनीत जाताना म्हजी सूख हांवें वळखाचें पडटा. हाका हांव कितलो कारण आसा म्हूण, डायरेक्टली वा इनडायरेक्टली. आतां वैयक्तीक सूख धरया. आज सकाळीं मिसाक गेल्लो हांव पातकी मागणें हांवें म्हळां उक्त्यान जोरान, कित्याक हांव वळखतां हांव भाग्यवंत न्हय म्हूण. पात्रांवांनी हांव पातकी म्हळां आज वळखुवचें गरजेचें. आमी अस्कत मनीस, आमी आमचें सूख वळखुवचें गरजेचें. हेंच दैवीकपण, हेंच भाग्यवंतपण आनी हेंच नीज मनशापण. आनी ही वैयक्तीक गजाल जाल्यार आतां वैयक्तीक सुखी आमकां लागड काडटीत वा आमकां उणें आमच्या जिवितांत कितेंय सोड उणें जायत. पूण एक सामाजीक गजाली आसात पळय, समुदायाचे वयले गजाली आसात पळय, तातूंत कितेंय आमच्या तावन अन्याय जाला, अनीत जाला, जावं प्रजन आसूं नेणारपणार वा कितेंय एका पिशापणान, हाच्या विशयान सवालां करी जाय. हाच्या विशयांत प्रतिभटनां पयलीं जायचें. हाच्या विशयांत आमकां कळीत आसाचें, जावं तो इतिहास वा हेर संगती. कोणेंगी केल्ले सुखी ते सुखी आसात जाल्यार ते लिपोवचें न्ही, ते उक्त्यान सांगा जाय. आनी आतां ते जायनात म्हूण न्ही, सांगूंक कळा जाय. ते दोनी शाती आमच्या लागीं जाय जाय. तेन्ना अनेकलो मनीस म्हाका गौरव दिता, मान दिता. कित्याक ह्या समाजांत बऱ्या मनाचे मनीस साबार आसात. नातले जाल्यार ही समाज उरती ना येदोळ. कित्याक सांगूंक गेलो म्हळ्यार वय आतां म्हजो समुदाय या समाज हे दोन विंगड म्हूण म्हाका भोगना. म्हज्या समुदायान म्हज्या संस्थ्याक, आतां संस्थाची गजाल काडची जाल्यार जायतें दान सहकार्य सांगात दिलां. तशें म्हूण म्हाका हेर समुदायाच्यांनी तांचो मोग दिला. दान उणें आसल्यारय म्हाका सन्मान जाल्ले, म्हाका प्रोत्साहन दिल्लें चड क्रिस्तांवांनी. आजय म्हाका दनपारां सन्मान आसा एका देवळांत. आजकाल हांव जायते फटेक घालिना सन्मानाचे. कित्याक घालिना म्हळ्यार म्हाका वचोंक मन ना थंय सन्मान घेवंक. कित्याक ती वोड आतां ताका कारण आसा. ती एक वेळाचो अभाव प्रमुख कारण. आनी दुसरी पूण आज खंय हांव वेतां तांणी कितलेंय हांवें नाकारल्यार दोदून पुडचें अध्यक्षांनी सांग्यांनी येवन वताय केल्ल्यान आज वसाचें पडलां. हें कित्याक हांवें सांगलें म्हळ्यार तूं कितें दिश्ट दवरून वेताय तेदा तुका समाजाचो सगळ्यांचो सहकार आसता. आनी त्या दाळा खंयचेय एक संगत घडटना ताच्या विशयांत एक व्हड चिंताप, दूरदृश्टीचें चिंताप दवरून आमी वसा जाय पडटा. कितेंय अन्याय जाल्यार ताका परिहार जायचे. कानुनी रितीर ताका शिक्षा जाय जायच. ह्या तें समस्यो परिहार जायचे. आनी थंय हांव आसां, तसले प्रतिभटनांत हांव आसां. ताका शिक्षा देव दितलो म्हूण न्हू, एक बेजबाबदारीचें चिंताप दवरल्या सांगाता हांव ना. प्रतिभटनाचें रिजल्ट जाय जाय. आनी तल्या रितीर करचें जाल्यार ताका एक दूरदृश्टी जायची. हांवें सांगलें
म्हजें प्रतिभटन या म्हजें मिसांव वेगळेंच आसा. हें कित्याक एक म्हजी प्रतिक्रिया दिवंक हांव गेलो म्हळ्यार म्हाका कोणें सवालां केल्यात आनी भोव मोगान आनी अभिमानान केल्यात. थोडे फाटल्यान उलोवचे आसतात, तल्यांक कितेंय वखद ना, पूण अशें उक्त्यान उलयल्यार थोडे संगती आमी आशार पाशार केल्यार म्हजें तसल्यात तें चिंतपाचें म्हाका आनी थोडे मेळटीत म्हणली एक आशा. आनी आमी असल्या चिंतपाचे संगतां मेळ्ळ्यार खंडीत आमचें सदां ओडमट्टार उरूंक जाता. आनी हें प्रतिभटन, हें चिंतप निरंतर आनी हें आमच्या मरणांत यकेर जायना, तें मुंदरसून वेता, तें आदीं तावनी आयलां, तें आमकां मेळ्ळां, आमी दुसऱ्या शिकल्या आमच्या तावन आनी जायते शिकतले. आनी हें निरंतर जाता, हें प्रकृतीचें नियम.